कित्याक लागून घालता ते पब्लिकाक कळपाक जाय आसलें बाबा हांगा फुडें गेट येतली म्हणून जाल्यार कितें इश्यू जावपाचो नासलो न्हू. सगळ्यांनी सांगलें की इतलो बरो कन्विनियंट रोड काडला. इवन तो कोला ट्रान्सपोर्टेशन तो सेकंडरी, पूण आमकां सुद्दां जे लोकल्स आहा भायणाकारांक जो रोड जो आमी म्हणटा आमकां फक्त बॉटलनेक गावता. जेन्ना शिपेडे कडेन आमी वयता पळय वास्को भायर सरतले तर रस्तो आनी दुसरो खंयचोच ना, दुसरो मांगरांसून आसा. आनी हो जेन्ना आसा पळय तेन्ना हांगासून जेन्ना वयन मांगरान ते भायणाच्या लोकांक मांगरांसून वचोंक गावता खरोखर बरो आसा. आनी आयज हांगा तुमी पळोवंक शकता पळय काल इनोग्रेशन जाल्यार आयज एमपीडीन आपली दादागिरी स्टार्ट केल्ली आसा. हे सेंट्रल गव्हर्मेंट कितें करूंक सोदता आमकां खबर ना. आयज दादागिरी कशी आयज तुमी रस्तो बंद करपाक ठरयला पळय. आयज हे तुमी वॉल पळय तुमी वॉल हे खंय एक म्हणजे एक ब्लॅक स्पॉट एक दिसपाक वचपाक येवपाक त्रास जाता. हांगा तेंच्यांनी गेट घातलेली आसा. हांगाच न्हू त्या सायडीक सुद्दां गेट घातलेली आसा आनी वेल्डिंग करताले. आमकां लोकल्सांनी म्हाका म्हजो फ्रेंड आमचो के कामत तेणी म्हाका फोन केलो हांगा खंय चल्ला. हांवें ना रे ओपन करतले. पूण जेन्ना खंय हांगा जेन्ना येवन पळयलें पळय तेन्ना आमी पयलें हांगा शॉक जालें. मेन रोड ह्या रोडाक तुमी गेट घालता खंयचो कायदो गेट घालता मेन वयसूच घाला फ्लायओवराकूच घाला थंय एंट्रन्साकूच घाला गेट घालपाचें जाल्यार एमपीडी चलयता कितें आपल्या चडपणा. आनी जेन्ना आमचो चेअरपर्सन हांगा येयलो चेअरपर्सन ताका बरे भाशेन विचारलें बाबा तुमी कितें करूंक सोदता तर आमी गेट घालूंक सोदता. गेट आमकां प्लान पयलो दाखय. आमी आन्सरेबल आसा तो आन्सरेबल आसा हांव आन्सरेबल आहा एज अ वॉर्ड कावन्सिलर. हांव कितें करता तें आमकां पयलीं इन्फॉर्म करा. गॅमन इंडिया जे काम करता पळय ओके नो डावट गॅमन इंडिया आपलें काम करता तेका आमी कांयच म्हणूं शकना कित्याक वर्क ऑर्डर घाल्लेली आसा. आज एमपीडी समज काम करता एमपीडी समज ब्लॉक करता जाल्यार व्हेरी रॉंग. हे एमपीडी आतां काम करता आमकां लोकल बॉडीज आमकां सांगा तुमी बाबा अशें आमी करता कित्याक लागून करता. खंयच्या रोडाक आमी हेचे पत्र्याचे बिल्डींग पावून ते गेटी घालता फुडें थंय गेट घालून बंद केलेली आसा. हो समज रोड केलेलो आसा पब्लिकाक केलेलो आसा. कन्विनियंट जावपा लागून भायणाकारांक समज वास्को वयतले किंवा मडगांव वयतले जाल्यार हो रोड एकदम कन्विनियंट आसा. आमी जेन्ना आमकां पब्लिकान सांगलें तेन्ना आमी बरे भाशेन तांकां हांगा पळोवपाक गेले. आमच्या चीफ चेअरपर्सनान बरे भाशेन ताका फोन केलो चीफ इंजिनियराक फोन केलो जाल्यार हो चीफ इंजिनियर कोण तो म्हाका खबर ना. तो ताका सांगता तूं कोण आपल्याक सांगपाक आपूण हांगा येवचो ना म्हणून पडला. आतां तो बरे भाशेन उलोवपाक आमी लोकल बॉडीजाक तूं असो उलयता आमी हांगा ताका उगी रावचें ना. चेअरपर्सनान तेणी सॉरी मागपाकूच जाय. उलोवपाची एक पद्दत आसता. आमी किंवा आमकां तो चेअरपर्सन आपलें घर बांदता आपल्या घराक लागून किंवा म्हाज्या घराक लागून आमी हें करता हे लोकांक लागून आमी विचारता. आनी लोकांक लागून समज चेअरपर्सन चीफ इंजिनियर विचारता जाल्यार कोण विचारतलो. चीफ इंजिनियराची ड्युटी आसा ताका बरे भशेन सांगपाक बाबा आमचो असो प्लॅनिंग आसा म्हणून. आमकां सांगिना आसा तुमी काय करूं शकना. एमपीडी कितें करूं शकता. हो ब्लॅक स्पॉट आहा ते जेन्ना वयता पळय हांगा लोक येता तेन्ना हांगा फुडलें कांय कळना. हे जे पोल आसा हांगा डिवायडर आहा हो डिवायडर आसा हो डिवायडराक बरें कंपाऊंड कित्याक घालपाक जाय. आनी खंयच्या कायद्यान बरयला की रोडाक तुमी गेट घालता म्हणून ही फाल्यां सकाळीं समज कितें जालें आनी तेंच्यांनी गेट मारली जाल्यार आमकां बंद काय फक्त फाल्यां काय 5 दाखोवन भितर सरपाक जाय. आमचे निशेध आसा एज अ कावन्सिलर हांगा आमचे ऑथॉरिटी आसा म्युन्सिपालिटी आसा हेंच्यांनी कितें आतां प्लान आमकां बरे भशेन सांगचो त्या सांगिनासतना आमी काम करपाक दिवचें ना. आमचेर केस केल्या उपकारता आयज आमी काम बंद उरलेलें आनी समज तें काम स्टार्ट केलें आमी सांजचे मोडटले. आनी हो कंपाऊंड हांगा उपकारना ही गेट हांगा उपकारना हांगा आसपाकूच जायना. हांगा येतकूच जाल्यार तो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो आमचो वास्कोचोच. आमी ताका फोन मारलो बाबा तुमी कोणाची परमिशन घेतला हांगा बांदपाक ना आपणाक एमपीडी सांगला म्हणल्यार एमपीडी कोणी सांगला म्हटलें म्हणून बोलो आपूण तेणी काडलो आनी कोणाचो नंबर येतलो सुदीन म्हणून तो सुदीन ताका हांवें फोन मारलो बाबा तुवें परमिशन तुमी परमिशन घेतला काय बोलो म्हाका ते गाडी घालपाक बी म्हटल्यार इतलो एरोगंट उलयला तो. आनी तेणी अशें आमचे कडेन उलोवप म्हटल्यार खरेंच वायट गजाल. आनी हांगा आमकां कितें आमी स्वता जावन हांगा येवंक ना जशें दिपकान सांगलें आमकां लोकांनी आपयला म्हणून आमी हांगा येयले. कालूच ब्रिजाचें ओपनिंग जालां बरें ओपनिंग जालां सगळे जाण येयल्ले मंत्री मिनिस्टर सीएम सगळे येयल्ले आसा. आनी गडकरींनी सांगलां हांगासून अप्पर डॅम आसा आनी देंवपाचें सगळें हांगाच आहा म्हणून. आनी काल जालें आनी 24 वरां जालीं आसतना पळय हे भानगडी जाल्यो गेटी जावले एक गेटी लोकांक त्रास करपाच्यो गेटी ह्यो आमच्या इतल्याच मागण्या आसा वास्कोकारांच्या मागण्या भायणाकारांच्या मागण्या एक गेटी खंय तरी तेंच्यांनी काडून उडोवपाच्यो. लोकांक हांगा तुमी त्रास करपाचे न्हय. तुमकां ऑलरेडी तुमच्या थंयसर तेन्ना आमी भितर एंट्री घेता तेन्ना तुमी सगळे आयडी बिडी मागता तुमकां तुमी थंय घालपाची गेटी तुमी थंय घाला न्हू. लोकांक कितें करता आतां आमी इतले हांगा लोक कितले सफर जाले जेन्ना हो ब्रीज बांदता तेन्ना आमी सगळ्यांनी तांकां कॉर्पोरेट केला. गॅमन इंडियाकूय आमी सांगला बाबा नो प्रॉब्लम करा तुमी उदीक मारा सगळे बऱ्या भशेन जालें. आनी जातकूच तुमी कालूच इनॉग्रेशन जावन तुमी आयज तुमची जायगी दाखयता जाल्यार आमचो व्हॅल्यू उरलो कितें वास्कोकारांचो. आमी हेचे निश्चयता आनी आमकां हांगा हें काम बंद जालें जाय जशें कावन्सिलर हांगाचे लोकल कावन्सिलरान सांगलेलें आसा. आमदार जो फ्रायडे मिटींग घेतलो इवन तो फ्रायडे तो आमचे कडेन आतां कोण तो उलयला तेजें नांव कोण म्हणटा तो सुदीन म्हणून तेणी हांगा येवन आमकां कितें सांगपाचें आहा आनी तो उलयला तेणी आतां सांगला तेणी सॉरी मानपाक जाय. तो कोण आमकां सांगपाक हांगा आपूण येना तुमी जाता तें करा म्हणपी म्हळ्यार तेजें कितें उरलां पळय तें हो आमकां शिकयता आमच्या वास्कोन येवन.